करमळी पंचायतीन आसा आतां नुकतीच करमळीची ग्रामसभा सोंपलेली आसा आनी आमच्या जो फुडें व्यक्ती आहा ती सरपंच आसा कुष्टा सालेलकर. आयचे कशी जाली ग्रामसभा? आज ग्रामसभा बरी जाता. लोकांक सगळ्यांक आमी जे पळय कितें मांडलां, लोकांनी कितें मांडलां ते प्रश्न आमी घेतलेले आसा आनी ते तांकां कितें कशें कितें डिफिकल्ट आहा तें आमी सॉल्व करपाक आमी सांगलां तांकां. खुबश्या जाणांचो आरोप आसा की आयज लिमाणे आतां सोळा दोन जाली आनी तुमचे पंच एकटोच उरलो स्टेजीचेर असो आरोप आहा. पंच खुबशे मदीं मदीं उठून गेले. कशें पळयता तुमी? पळय म्हाज्यानी त्या पंचांक प्रेस करूंक जायना आनी तांकां तो म्हाजे कडेन प्रेस करपाचो कायदो ना. आतां कितें प्रत्येक मेंबरान आपल्या जे आपण निवडून दिला ते लोकांचे कितें तरी प्रश्न आसा त्या प्रश्नाक लागून तिणी हांगा रावूंक जाय. काही गोश्टी ती सरपंचा कडेन खबर आसना, ते सांगता त्या प्रश्नाची खबर आसना म्हणून म्हाका ते सरपंच जेन्ना ते म्हाका रावचो पडटा आनी आमकां लोकांनी निवडून दिला लोकांचें काम करपाक. आतां हरशी हांव गुयो म्हाका 2-3 गुयो लागता त्यो लोक हांव घेवंक पावना. कित्याक डायबिटीज टॅबलेटी घेवपाक म्हाका कितें आतां कितें खावचें पडटा ते लोक हांव खावना. कित्याक म्हाका ते लोकांचो पयलो प्रश्न ना पुढे हेल्था कडेन तूं कित्याक अशें हयगयपणां कितें करता? जाता हितून पडले म्हणटकीर कितें जाता हेल्थान म्हणटकीर मागीर घेवचें पडटा. जेन्ना हांव म्हाजें हेल्थ आनी कितें करूंक गेलो जाल्यार लोकांचे सब्जेक्ट थंय उरता. कितें हांव जर काडून घेतला जाल्यार लोक कितें करतले आसले तें जायना तशें तें. एक सरपंच आतां एक इशू जालो की तुमी जो मेगा प्रोजेक्ट हांगासर चलता तेज्या विशयी लोकांनी लढाय मारली. मागीर ते आतां म्हाका दिसता स्टे ऑर्डर आसा तेजेर आनी ते लिगल प्रोसिजराचेर की तुमी स्वता पयशे खर्च करता म्हणून तेजेर येयल्ले. तुमी पयलीं डिनाय जाले मागीर तेंच्यांनी बूक हाडलो. बुकाचेर मिनिट्स आनी तुवें आतां ते हायकोर्टान आपूण आसा सर करता म्हणून सांगला. कशें पळयता तुमी? असो न्हू आयकय सांगता कितें जालां कितें जालें तेजेर? हांवें कितें जाता पंचायती आमच्या इन्कम ना आनी आमी हरशी थंय कांय चूक बी कांय केल्ली ना. ती सोडून दी. लोकांक काय कितें सांगलें एका आमच्या पंच आमचो तो कंप्लेनर हांवें तिणी ती अंडरस्टँडींग सारकी जावना तेंची सोडून दी. पूण कितें जालें हांवें ताका सांगलें की पंचायती जे पळय कोण पळय हेका रावता हे आमचे आदोगाद येता डायरेक्टर पंचायती तेणी म्हाका 5,000 सांगलेली आनी मागीर हेका सांगलेली हायकोर्टाक 20,000 फी म्हणून जेन्ना ते हे करपाक. पूण हांवें तो हेजो पळय म्हणटा टोटल हें करूं नासलो सांगूं नासलो तें सांगना. पूण ते आतां खट धरता हांव इतले पयशे खर्च करता ना ते आनी कित्याक कर म्हणून हांव ते स्वता हांव करपाक तयार जालो. पूण जवळ जवळ आतां एका हियरिंगाक 20,000 अशें तेंच्यान तूं करतले तुमी? आनी कितें करचें पडलें ना. हांव सरपंच आसर करतलो हांव आनी पंच आसत हांव फाल्यां सबंद ना. फाल्यां म्हाका दिसलें पंचायत नाका म्हाका दिसली वेव्हारान कितें जाता तेन्ना हांव तुका सुटोवंक शकता न्हू. म्हाका तेन्ना कांय येना. नंतर तुज्या नंतर सुप्रीम कोर्टाक वता जाल्यार आपूण विल्सनान सांगला आतां तो फुडें करतलो ना करतलो हांव नको. केस खंय पावत कितें पावत आमच्यान सांगूं नको. आतां ताका आमी जिखत तो फुडें वचत कितें आमच्यान सांगायचं सांगूं नको. पूण आमी ह्या प्रोजेक्टाचेर ऑब्जेक्शन आहा. ऑब्जेक्शन प्रयोग जालो नाका. कित्याक नाका? कांय कारणां आमकां खबर आहा. कित्याक नाका असो तो? कित्याक नाका म्हणजे कितें जाता हांगा लोक वस्ती आनी तो प्रोजेक्ट हितून खूब हें आसा. हांव तें सांगना. ओके ओके. आनी दुसरी गजाल एक आतां आनीक विशय आमी पळयलो गब्बर ग्रामसभेन तुमचे आनी हेजे जे जिल्हा जे तृप्ती मिसेस तृप्ती बकाल हिंच्या मदीं तुमचे बरें टसल जाले हांगासर. कशें पळयता तुमी तें? हें कांय जावना. ती कितें जाता तिका हांव नको. जें पळय आमी पळय एक ड्रेन घेतले हय आनी आमी ती करपाक गेले. आमी थंय रस्तो करूंक वचना. आमी ड्रेनेजीचें इन्स्पेक्शन करपाक गेले. ही ड्रेनेज 2 वर्सां पयलू हें जाल्लें आमचें एप्रुवल जाल्लें आमचें. मागीर कितें केलें आमी ते फेस्त येयलें त्या रोडाक क्रॉसींग करून PWD आमी हें मागलां परमिशन एका ते RTO बीन जाय पडटा न्हू तेंची कितें आसता तें. पूण तेका लागून आमकां तो मागीर हें सोंपलें कितें सोंपलें आमचें फेस्त येयलें म्हणल्यार तें दाट हें जाता न्हू ट्रॉफीक त्या कारणान ते उक्तार उरले आनी काम ती कॉन्ट्रेक्टराक जबाबदारी न्हू. कॉन्ट्रेक्टर जबाबदारी करता करता करून आमी ताका प्रेस करिता. आमी कांय करूं शकना तेजेर. तेणी सोडलें जाल्यार आमकां नेवो टेंडर करचो पडटा. पूण आतां आमी एकदां केल्लो टेंडर ताका आसूं जावं ताका दीस वाडोवन दिवया करुया म्हूण ते हितून आमी ताका तेजे कडेन चल्लो. पूण आमी ड्रेन कितें केलां आमी ते रस्त्याचीच क्रॉस लेन तितलीच आमकां रायट आहा. आनी दुसरी ड्रेन म्हणून म्हणटा आमी ताका तेणी कॉन्ट्रेक्टर आसा आपूण ती कंप्लीट करता म्हणून ती कितें जालां सायडीच्यान ती ड्रेन मारची पडटा. तो आदलो एक रस्तो आहा खंयचो तो रस्तो आहा. त्या रस्त्याक पळय म्हणटा आतां ड्रेन मारली म्हणटा ते रस्तो ड्रेनूच जातली न्हू ती
जेन्ना तो रस्तो आसा आनी ड्रेन मारून ताका रस्तो आसा म्हणून आमी ते केलें व्हडलें हें करूं ना ती माती घालतालो तो कोण तो जाणा. हय तो Owner. शेणली आतां ती म्हाका म्हणून कितें परमिशन आहा आदले वाटेन परमिशन ना न्हू आदी वाटो अश्यो बेश्ट्यो सुटलेल्यो आहा त्यो तिका कोण ना करीना. तिणी म्हटलेलें खंय की ओनराक सांगलें खंय तुजे कडेन कितें डॉक्युमेंट आसल्यार दी म्हणून कोणा कडेन त्या ओनराक कितें म्हणून ताकाच लागून आनी तो आपली म्हणटा ती वळख तुमकां सगळ्यांक करून दिल्ली कोणाक नाका खरें आसतना आपल्याक ह्युमिलिटेट केलें म्हणटा पळय, थंय ती कितें असो आहा? तिचो आरोप तेणी केलात. ना पूण ती कितें उलयता तें सारकें न्हू कित्याक जाणा ती आतां येवन आमकां परमिशन हे ते आमकां विचार लागली आनी ते लोक पळय म्हणटा तिचे पुस्तकार आमकां व्हडलें उलोवंक दाखयलें तिका कितें विचारपाचें आसलें जाल्यार आमकां बाबा तेणी सारकें समजून तेणी शिक्षकाक विचारूंक घातलें ही आमच्यान येवन नेटान उलोवंक लागली तापोवन उलोवंक लागली एक कितें आहा आमी पंचायत सरपंच आहा तूं जिल्ल्याक येयली जाल्यार तुज्या जिल्ल्याच्यान तूं कामां कर आनी तूं पळय आनी ते लोक सांगता म्हूण तूं आयकनाका ते लोक कितें आहा म्हाका समज तेवटेन रस्तो केला हेका कितें जालो रस्तो ते तेवटेच्यान वयता हेका कितें जालो सांग म्हाका हांव तिका काय म्हणा ती तिके कांय गोश्टी ती काय ती येवना अशें आयज तिका आमंत्रीत केल्ले ग्रामसभेक या आमी आमंत्रण करूना आतां कोणी आपयलां कितें आपयलां हांव नको पूण आमकां आतां ऑप्शन कांय ना येवन बसली फाल्यां आनी कोणी येवन बसलो आनी एक सरपंच वयर एक पठाराचेर जवळ जवळ 1,44,000 डेव्हलपमेंट जाता आनी थंय प्लॉटिंग जाता आनी प्लॉटिंग तुमकां 20% लेस म्हणून करमळकराक दिला कशें पळयता तुमी ते पळय म्हणटा ते सगळे आमचे हे पळय म्हणटा तेणी आमकां बरोवन दिल्या एफिडेवीट दिला दिल्या आनी तो कितें 1,24,000 जमीन तितूंची तो कितें 35,000 जमीन हें करता बरं डेवलप करता आनी दुसरी गोष्ट आनी एक 30,000 ची जमीन आहा 30,000 जमनीच्यान तो कितें 18 प्लॉट करता कितें तरी करता बाकीचे कोणी टॅनंट आसले तेजे टॅनंटांक दिला अशें करून तो सगळें हें करता आनी तेणी कितें केलां तो सांगून आमकां सांगलें तेणी आनी म्हाकाय मेळ्ळो तो म्हणटा कितें आपूण लोकांक त्रास करून आपूण हांगा डेवलप करिना आपलें कितें पळय काम करून कितें पयशे जाता आपले खर्च येता त्या प्रमाणे आपूण चड मार्जीन घेवचें ना त्या प्रमाणे आपूण हो सेल करतलो आनी गांवच्या लोकांक करमळीच्याक आपूण कमी डिस्कावंट करून आपूण दितलो अशें म्हूण तेणी आमकां सांगलां आनी दुसरी गजाल तो कितें म्हणटा पळय एक गजाल दुसरी गजाल कितें म्हणटा तो हे आतां प्लॉट पळय म्हणटा तूं फाल्यां कोणी आतां समज गांवचो घेतलो आनी दुसरें ऐकलो तशें करून दिवचें ना ते खंय जावचें ना जाल्यार हायर रेटीक ते मागीर दिवंक शकता भायर तशें दिवचें ना दुसरी गजाल म्हटल्यार तुमचो एक बिकट समस्या आनी तो आमी पळयल्ले तुमी फायनूय कोणाक मारल्या वयर पठाराचेर कचऱ्याचो प्रकरण खूबच थंय हें आसा आनी काही दिवसां पयलीं आमी पळयल्ले तुमी कोणाक तरी धरलो म्हणून कट धरलो म्हणून रेड हँडेड आनी तांकां फायन मारला 1 लाख कसो कशें पळयता तुमी आमी थंय एक 2 फावटी आमी वचून येयल्ले आमी थंय त्या पयलूय आमी पळयलें तेजें त्याक पयलू आनी कोणी गाडी हाडली मागीर तेन्ना बंद आसलो कोण उडयता तो तो परेकार म्हणून कोण काम करता हे उडयता कचरो हाडून खंयचो म्युन्सिपालिटीचो काय खंयचो जावं नको त्यो राशी घातलेली आहा आनी तो म्हणटा आपूण सारें करता सारें करपाक हांगा कितें हें करूंक जाय तें हांगा हाडून घालता कित्याक लिगल करता तो कितें काय इल्लिगल ना इल्लिगल तें म्हाका दिसना इल्लिगल म्हणून इल्लिगल मग कितें कारवाई कितें केल्या तुमी कारवाय आतां आमी ताका पोल्युशन कंट्रोलाक आपयला आनी ती चवकशी केला आमी आनी दुसरो आमी आसले आनी थंयचे लोकूय आसले आनी कोण कोण येयल्ले तेन्ना आमी ताका इन्स्पेक्शन केलें आनी दुसरो ताका आमी 1 लाख फायन केलो फायन मारपाक केलो हांगा आमी हें घेतलें रेजिस्ट्रेशन घेतलें 1 लाख फायन मारपाक केलें आनी दुसरो ताका खंयचोच हें दिवपाक ना आमी हें म्हणजे कागदपत्र आनीक सरपंच आतां जवळ जवळ 1 वर्स उरलां कितें संकल्पना आतां वर्साक तुमची कितें डेव्हलपमेंट आसतलें आमचे कितें जाता पळय कितें डेव्हलप आमी काम करपाचें आसा आतां आमी पळय म्हणटा आतां पळय कितें कांय कामां सरकारी ती पयश्या लागून कांय लोक आतां टेंडर व्हरता आनी ते सोडटाय आनी ताका लागून हांव ते हेजेर कांयच म्हणना तशीं खूब कामां आसा आमची आनी खुबशीं जाल्लीं आहा 70-80 कामां जाल्लीं आहा बारीक मोठी ती हांव एक दीस मागीर दाखयतलो म्हाजे कडेन आतां तें ना हें करतलो सरकारचें सहकार्य तुमकां कशें मेळटा सरकारचें सहकार्य तुमकां कशें मेळटा आसा आमकां MLA फूल सपोर्ट करता आनी तेच्या आदार आमचो पळय हांगा कितें जाता कांय लोकांक दिसना आमचो PA हेचो आमदाराचो तो डेली फॉलोअप आसताच पंचायत हेतून ऑफिसांनी काही चुकता काही सिस्टम हें जाता म्हणजे काही गोश्टी वेगळ्यो वेगळ्यो जाता कश्यो
आतां कांय कागदपत्र ताका तांकां सारकेंच जाय पडटा फाल्यां सकाळीं कोण आडोवपाक नाका कोणी आनी त्रास करपाक नाका ह्या कारणान ते करता आनी एम एल ए आमकां फूल सपोर्ट करता कांय तो फूल सपोर्ट करता तो दिवो लोकांक दिसना लोक देव पर्यंत हे ना कांय लोक कितें जाता कोण विरोध आहा कितें आतां ते कितें परते आर्ते परते उलयतात तशें हें ना पूण ते- सरपंच आनी फाटल्या एका तुमी आमी एक पयले तुमचे पंचायतीन तुमचे आनी डेप्युटी सरपंचाचे कॉन्फ्लिक्ट जाल्ले एका मेगा प्रोजेक्टान कशें पळयता तुमी कितें जालें मातशें कॉन्फ्लिक्ट जाल्लें बरें ती दुसरे सायडीन रावले तुमी दुसरे सायडीन रावले मेगा प्रोजेक्टाक लागून पळय आयकून घे आमी सगळीं वांगडाच आसा सगळे लोक वांगडाच आसा कोण भायर ना कांय लोकांनी आनी सायन लोक मारपाक ती आसा प्रोजेक्टाक आतां म्हाका सांग ना म्हणटकच आमचें तें सगळें दाखयता कांय लोक मागीर कितें जाता कांय लोकांच्या अंडर आसले काय ना तूं फाटी सर म्हूण ते हितून ती फाटी सरला आं सरपंच बाब आतां हे फुडें इलेक्शनाक कशें रावतले कित्याक तुमी खूब वर्सां ह्या पंचायतीन एक सरपंच आसा सरपंच आसा आतां 2027 इलेक्शन तुमी लडयतले काय कशें कितें आहा पळय म्हाका आमी आतां हितून इलेक्शनां करून हें ना आनी म्हाका हांव कोणाचेर ह्या हितून पळय म्हणटा कोणाचेर राग करिना हांव कोणाक स्वताय ना कोण दुस्मान असो कोणा एनओसी हांव दिता ते आतां सांगता न्हू बाकीचे कोण आमकां म्हणटा पंचाक म्हणटा हें करता आमचे राग काडटा कोण काय म्हाजो तसो राग काडपा खंयच्याय वाडाचो मनीस येयलो जाल्यार हांव तेजें काम धंदो आतां न्हू हांव पयलीं लोकून आमी तेका हें केल्लें आतां सांगपाचें म्हणल्यार की म्हाका आनी पंचायत नाका हें लास्ट टर्म तुजो कित्याक नाका पळय हे हितून पळय आतां कितें जाता लोकांचो व्यार लोक आतां समजणी घेयना वयल्या वर उलयता पूण तें आमकां तें चलना आनी आमी हे पंचायती रावला आमी दोन पयशे कमावपाक रावना आमकां हें नाकात आनी देव आहा पळय तो पळयतलो आमी कितें केलां खंय आरोप घालता खंय हें करता आनी हांव ओन कितें करता तें तुमी आतां तुमीच आयकलां आतां म्हाका हेका पयशेकार आसले लगून जाल्यार आतां हायकोर्टाक हांवें पयशे सांगला तशें कोण दिता म्हणटा पयशे आसले लगून जाल्यार कोण ताका हें करी म्हाका जायना म्हाका लोक जाय आनी आमी लोकां हितून दिल्ले आमी 8 लोक येयल्ले आसा तुजो वाड खंयचो म्हाजो नांव 1 नंबर कितें गांव वाडाक कितें म्हणटा शिरने वाडा धाडो आनी हालबोरा आल्बोरा आतां तूं रावना म्हणटा पूण तुजो सक्सेसर कोण तरी दवरतलो हे का ना हांव तितून कोणाची भानगडीक पडटा पळय कितें जाता पळय सांगता हांवें सपोर्ट केले लोकांक हांव फुडें गेलो हेका सपोर्ट कर म्हणून सांगलो जाल्यार फाल्यां सकाळीं तेका सपोर्ट केलो फाल्यां सकाळीं तोच मनीस जर म्हाजे कडेन सारको ना जाल्यार हांव लोकांक कितें सांगतलो हें चड जाता हें चड जाता आनी हांव म्हाजे ह्या सरपंच आनी पंच आसता लोकांचें काम करपाचें म्हाजे कडेन ताकद आसा कितें काम अशें हें करता आनी तुजें सांगलें हेल्थाचे तुजे प्रॉब्लेम आहा म्हणून हेल्थाचें प्रॉब्लेम आनी म्हणजे तशें कांय जायना म्हाका जालां कितें गुळी घेवन दिवची पडटा 2-3 गुळी आहा ओके थँक्यू सरपंच कुष्टा सालेलकर श्रीकृष्ण आदनकर सिनियर जर्नलिस्ट गोवा रिपब्लीक 24 तास